नक्की असं कितें सांगता की सुवर्णा फाटल्या तेजे पयलीं तेजे काम केलें तेणें एडके आसतना तेजे नंतर कशें जालें की सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षा म्हणून सगळ्यात काम केलें आमचे ह्या 3 पंचायतीक आमची झेडपी म्हणून काम केलां ते करता आसतना खुबशे ऑपॉर्च्युनिटी म्हाकाय मेळ्ळ्यो उलयता आसतना तुमी लकी कित्याक म्हणून हांव पळय जो शशिकांत पळय आसा पळय न्ही तो पंच धड्या वयलो पूण तुमी कितें जाता तुमी माडेलांचे लोक धड्याक जॉयन जाल्ले वार्डाक त्या आनी कामां कितलीं जाल्यां तें पळया पयलीं संजय करतालो आमगे सगळें आतां झेडपीन सांगलें की धड्यार येना धड्यार कामां कितलीं चालू आसा न्ही जें पळय मेन पळय काम पळय आसा पळय न्ही बेताळाच्या देवळा कडलें तें सुद्दां तुमच्याच वार्डाक येता ह्या आमगे माडेल वार्ड आसा भांगपी आसा पळय त्या वार्डाक येता आनी बरें काम थंय चालू आसा एक जालो तुमकां सांगतो की हे जे पळय इक्विपमेंट्स तुमकां पळय दिल्या पळय न्ही हे लेटस्ट सामकी म्हणजे ते सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स आसा तुम्ही क्लबाच्या भुरग्यांनी हेची योग्य काळजी घेवन योग्य पद्दतीन वापर जर केलो जायत न्ही जाल्यार खरें तेजो सामको पयलीं चीज जातलें सुवर्णान जे अशें की सगळे तरेतरेचें काम केल्लें आहा बाकीचें डेव्हलपमेंटल काम करून अशें जे पळय जिमाची माझे पळय जे पळय इक्विपमेंट सप्लाय केले आनी सगळ्या मतदारसंघांनी बाकीच्या कडेन सप्लाय केल्ले आसा बरे भाशेन जर घेतलो जाल्यार सगळ्यांनी जाल्यार म्हाका दिसता योग्य तुमी तेजो उपयोग केलो जातलो आनी सांबाळूनय दवरा त्या भाशेन सगळें करता आसतना म्हाका दिसता की तुमी जे पळय ह्या भुरगीं सगळें आसा ते सगळें करतले कित्याक हांव विचारतलो आतां भायर एक ग्रूप सुद्दां जालो क्लबा लागून जाल्यार बरी गजाल आसा कित्याक कितें कामां जर समज तुमचें उरलीं जायत कसलेंय प्रपोजल जाल्यार तेवूय फुडें हाडा लक्षांत दवर थोडे कडेन कितें जाता की उगी रावप आनी मागीर केन्नाय फाटल्यान येवं नको आमकां काम करपाक जर मेळ्ळें जाल्यार चड उमेद आसा कित्याक सावड्डे म्हणटा हांगा सावड्डे पंचायती व्हडलेशें गरज आसा की जमनीची कमतरता आसा त्या खातीर दुसरे प्रोजेक्ट येता आसतना अडचण जाता पूण जे कितें पळय करप शक्य आसा तें जर तुमच्या सगळ्यांनी जर हाडून जर दिली जायत न्ही पंचा कडेन दिया सरपंचा कडेन दिया म्हाजे कडेन दिया जाल्यार आमकां सहज करप शक्य जातलें तें जावना मागीर तें खंय जर शुल्क भोगचे पेक्षा आज त्या प्रपोजलान दिली जाल्यार 6 म्हयन्यान जावपाचें वर्सान तरी जातलो अशें म्हाका दिसता कित्याक हांवें पळयलें आसा मतदारसंघ 50-50, 60-60 वर्सांचे सगळे उरलेले प्रोजेक्ट्स पळय जे आसा ते सगळे तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ते चालीक लायले दिलगिरी व्यक्त करता कारण म्हाका याद जाता ह्या गजानन स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान कितलींशाच म्हणजे वर्सां पयलीं हे म्हाजे कडेन इंस्ट्रुमेंट मागिल्ले म्हणून ताजे नंतर ती फायल फुडें घातली आनी ती आमच्या ऑफिसांतल्यान अशें जालें की आमी 15 फायनल्साक गेली फायल ती आनी ती मातसो जावपाक डिले जालो ताजे नंतर एकदां टेंडर जाले नंतर पळयलें की ते टेंडर आसा ते भायल्या लोकांक कोणाक तरी मेळिल्लें आसा आवट ऑफ गोवा म्हणटकच तेज्या खातीर आमकां जेन्ना पळय समजा ह्या क्लबाक म्हणजे इंस्ट्रुमेंट आसा तांकां जर कितेंय जालें जाल्यार तें आमी कोणा कडेन रिपेर करपाक वतले म्हणटकच तें आमकां टेंडर परत कॅन्सल करचें पडलें आनी परत मागीर ताजे नंतर हे आमच्या गोंयच्याच कोणाक तरी घालपा खातीर हे करून आमी हे तुमकां सगळें इंस्ट्रुमेंट दिल्लें आसा आनी परत जितलो लेट हे करपाक म्हणजे इंस्ट्रुमेंट दिवपाक जालो तितलोच लेट आमकां हांगसर हे उद्घाटन करपाकूय जाता कारण ताका मुहूर्तूच नाशिल्लो 3 काय 4 फावटी कितें तरी आमी ठरयलें आनी ताजे नंतर हें आज म्हणजे थोडक्या भितर हें जाल्लें आसा अशेंच म्हणजे प्रत्येक वेळार की तुमी सगळ्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा आनी ताका लागून ही खुबशीं कामां करप शक्य जाल्लीं आसा सावड्डे जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून निवडून जरी आयले जाल्यार 3 पंचायती लागता 3 पंचायतीक योग्य न्याय दिवपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा तें करता आसतना म्हाका दिसता ह्या दिसांनी जी सगळीं कामां जाल्लीं आसा ती सावड्डे पंचायतीनूच जाल्लीं आसा आतां फाल्यां म्हाका दिसता एक टेंडर येता भितरली 3 कामां आसा ती 2 कामां आसा ती सावड्डे पंचायतीक आसा एक मोठो गाजलेलो विशय म्हणजे दर्यावेलो बस स्टॉप तो फाल्यां सकाळीं टेंडराक येता अशी आनीकय कामां आसा आनी एक काम दर्यावयलें आनी एक काम टेंडराक घेवपाचें आसा तें फुडल्या 15 दिसां भितर येतलें अशी कितली थोडीशीं कामां जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान घेतिल्लीं आसा आनी उरलेलो थोडोसो टायम उरला म्हणटकच नवीन कामां घेवपाचें बी कमी केल्लें आसा कारण लोकांक जरी उतर दिलें जाल्यार तें उतर पाळपाक जाय आनी तें पाळप म्हाका दिसता 1 वर्सा भितर नवीन कामां शक्य ना कारण फाटलीं जीं कामां आसा तीच आमी कामां घेवन फुडें वता तुमच्या सगळ्यांक
खरोखरच हांव मॅडमीचे सुवर्णा मॅडमीचे चडांत चड धन्यवाद दिता कित्याक धाडे आनी माड्याल हे दोनूय गांवांक तेणें जिम प्रोवायड करून दिल्ले कडेन आसा हे जेणे करून आमचे जे यूथ आसा ते आपले हेल्थ मेंटेन करपाक किंवा बाकीच्यो जे आपले फिटनेस मेंटेन करपाक तांकां हे आयटम दिला हेचे स्पोर्ट्स हे दिला इक्विपमेंट दिला ते तांकां खूब फायदो जातलो तुमचो बरोबरशें वापरचो तशेंच आजच्या कार्यक्रमाक आमकां ह्या भागाचे आमदार गणेश गांवकार हांगा येयले आनी आमकां मार्गदर्शन केलें हांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमची मॅडम सुवर्णा टेंडुलकर ह्यो सदांच आमचे फाटल्यान आसा हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा खास करून आज आमच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित लायले आमचे मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसाचे ज्युनियर असिस्टंट आमचे संकेत आसेकर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा आमचे सरपंच चिन्मय नायक हांकांय देव बरें करूं म्हणटा उपसरपंच दितेश मंडल हांकांय देव बरें करूं म्हणटा आमचे पंच सदस्य श्रीमती आमच्यो सिद्धी पावसकर संजय नायक आमचे आदले सरपंच गणपत तशेंच मिडियाचे श्यामकांत नायक आनी जमिल्ले सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हें फॉर्मल फंक्शन हांगा सोंपलें आनी मुखाल्लें फंक्शन जें आसा तें आमकां